मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस स वळ 45 ते 52. मागीर आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर जेजून आपल्या शिसांक वेगीं होड्यार चडून आपणा आदीं पलतोडी बेतसायदे लागीं वचूंक लायले आनी तांकां धाडटच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. आनी तिनसांज जातच होड्डें दर्यांत मोदें पावलें आनी तो एकलोच धडेर आसलो. आनी परतें वारें मारतालें देखून ते तांडूंक कश्टवताले म्हूण पळोवन फांत्या पारार दर्याचेर चलोवन तो तांचेशी आयलो आनी तांचे फुडें वचूंक करी. पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण समजून तांणी किळोंच मारली, कित्याक सगल्यांनी ताका देखलोलो आनी ताचेर आकांत आयलो. पूण रोखडोच तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, धीर दवरात, हांव तो, भिवूं नाकात. आनी तो तांचे सरशीं होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें आनी ते आपणा भितर एकदमूच तटाकले, कित्याक जड मनाचे जावन वाडलोल्या उंड्याचो अर्थ तांकां मेळूंक नासलो. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.